आपणाक काबार करपाचे बाबा एक स्टेटमेंट लक्षात दवरप हांव मरे कोणालाच फंदा पडना हांव कोणालोच वायट विचार केन्नाच करिना कळ्ळें न्हू म्हाज्या अनेक प्रकारचे लोक आसा न्ही जे आरोप प्रत्यारोप करतात आनी हांव कोणाच्याच हातूंत पडना म्हणजे हाजे पयलीं सांगता म्हणजे म्हाका कोणाच्याच हातूंत पडना पण प्रियोल आसा हांव कोणाच्याच हातूंत पडना कळ्ळें न्हू ताजें नांव घेवन बाकी सगळें करून आसा गरजे आसा न्ही करपाची तयारी कितें आसा अनेक प्रकारच्यो ज्यो गजाली आसा न्ही की आज जर हांव रमेश तवडकर आज हांगा पावलो आसा न्ही हांव आशिल्लो खंय हांगा पावलो आसा न्ही कोणाचोच दुस्वास करून हांव वयर पावना पण ती पयलीं खाती तेकोड्यान नाका नाका म्हणली तीच खाती कित्याक आहा कोणती ती खाती जे तुमी फाटल्या दिसांनी नाकारली नाका म्हटलें म्हणून नाही नाका म्हळ्यार पळय कशें आहा तो विशय हांवें जरी नाका म्हणलें हांवें म्हणलें जर जाल्यार सुद्दां आसा न्ही ती मुख्यमंत्र्याची हें आसा ती त्यामुळे ते सगळे गजाली कारण आमकां सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाक जाय त्यामुळे त्या गजालीक आमी व्हडलेच पडपाचें म्हणून